बसूया बसूया. मी सुरू करच्या आदीं थोडे वस्तू आमच्या मनांत आमी दवरुया. पयली वस्त म्हळ्यार तुमी तुमचें मास्क घातलेलें आसा तोंडाक, तें नाक आनी तोंड धांपसर आख्खें मीस दवरात. देंवय नाकात. देंवलें जाल्यार देखून मातशें वयर काडात आनी हे भाशेन दवरात आख्खें मीस. दुसरें कोणाकूय थोडी जाल्ली आसा, शिंकू येतात, ओंकली येता जाल्यार ताणें ते घडये मातशें भायर वेचें. तिसरें मिसाचें जबाब आनी गायनां सगलीं आमचीं गायन करपी आसात तीं दितेलीं. तुमी तुमच्या मनांत काळजांत गायनां करचीं, ओगेपणान जबाब ओगेपण दिवचो. चवथें आमी कोमन्याव आमच्या हातांचेर घेतल्या दावो हात उंच, उजो हात सकलाक. यादनीक म्हणटलो क्रिस्ताची कूड, तुमी हात फुडें काडचो आनी कोमन्याव घेवचो. दुसरो जागो आसा थंयसर सोकास वेचें आनीक कोमन्याव तोंडान घालचो आनी मागीर भायर वचून तुमी थोड्यो घडयो मागणें करचें आनीक मागीर घरा वेचें. घरा वेतोच तुमचे हात आनी तोंड साबू लावून बरे भाशेन धुवचें आनीक उब घेवची, स्टीम शिजलेल्या उदकाची उब घेवची. जांच्या घरांत क्वॉरंटायन केल्लो आसा वो जागांत जोर आयिल्लो आसा वो थोडी जाल्ली आसा, भरपूर थोडी, तांणी मिसांत वांटो घेवचें न्हय म्हूण आमी मागता. आतां उबी रावया आनीक आमी मीस सुरू करुया. आमची मोदेची चूक दाटाय, हो मोगोल गुंदीन वास्ताको, आपले जिवीत तुका भेटो, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगोल जाता, तुझे कुटुंब एकठांय जाता, भावात विश्वास मोगोल जाता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. बाबा भयणीनो, आज पवित्र सभा इग्रोज माता पवित्र कुटुंबाची परब करता. जुजे, मारिया आनीक जेसू, मारिया आनी जुजे हांची. आनी ह्या कुटुंबाक आमचो नामणो घेवंक आनी आमचें कुटुंब त्या कुटुंबा सारकें करूंक आमकां आपयता. हेंच तें करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. तशेंच आमच्या जण एकल्याच्या गोरब्या खातीर, कुटुंबा खातीर ह्या मिसांत मागुया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवन मोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उचारून, वायट दारून, बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं
आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावू. Amen. सोमिया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. क्रिस्ता काकलूत कोर. Krista kaklut kor. सोमिया काकलूत कोर. Somia kaklut kor. मोहिमा देवाकून सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास पुता. सोमिया देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती बापाचे महिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ओगेपणान आमची मागणी करुया. जे सगळे आमी मागूंक आयल्या त्या वेळार ह्या मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, पवित्र कुटुंबाची देख घेवन तुवें आमकां फावो केल्ली ताचे सारकी आमच्या कुटुंबाची सुगूण वाडय आनी प्रिती मोगाचे संबंद सांबाळून सर्गीच्या तुज्या घराच्या संतोसान सासणाचें इनाम बगूंक फावोशें कर. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. बसूया. चितान देवाचें उतर आयकुया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. एका दर्शनांत सोरेस्पराचें उतर अब्राहमाक कोळीत जालें. अब्राहम भिवू नाका, हांव तुजो दार, तुका व्हडलें इनाम मेळटलें. अब्राहमान जबाब दिलो, म्हज्या देवा, तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय? म्हाका भुरगें बाळ कांय ना. दमास्काचो पूत एलियाजार म्हजो दायजी जातलो. उपरांत इब्राहिमान म्हणलें, पळय, तुवें म्हाका कांयच दिवंक नाय. म्हज्या घराण्यांतलो एक सेवक म्हजो दायजी जातलो. उपरांत सोरेस्परान म्हणलें, तुजो दायजी जावचो ना, पूण तुज्याच रगता मासाचो जल्मतलो तो तुजो दायजी जातलो. उपरांत सोरेस्परान अब्राहमाक भायर व्हेलो आनीक म्हळें, वयर स्वर्गार दोळे मार आनीक तुज्या लागीं घोडटा जाल्यार ती सगलीं नखेत्रां मेज. त्या फुडें उलोवन म्हळें, हेच परी तुजी संसोद जातली. अब्राहमान सोरेस्पराचेर विस्वास ठेवलो आनी देखून सोरेस्परान ताका प्रमाणीत केलो. आपल्या उतरा प्रमाणे सोरेस्परान साराक बळेपण दाखयलें आनीक तिका बासायिल्लें तें ताणें केलें. म्हणटच सारा गोरबेस जाली आनीक देवान बासायलेल्या वेळार तिचे तांव अब्राहमाक ताचे उत्तर प्रायेर एक भुरगो जालो. आपणाक जल्मल्ल्या पुताक सारान जल्म दिल्ल्या पुताक अब्राहमान इजाक म्हूण नांव दिलें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. म्हणया सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कराराचो उगडास आसा. सोरेस्पराक वखाणात
ताणें नांव परगट करात, पर्जा मदें तांची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायतात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताचे ओचोऱ्यांची सगळे कडेन किर्ती गायात. जबाब: सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराचो उगडास आसा. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सोरेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात तांचें मुखामोळ सोदीत रावात. जबाब: सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराचो उगडास आसा. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्यांचो विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवांड्याचो उगडास दवरात. ताच्या चाकरा अब्राहमाच्या पुतां दुवानो, ताणें विंचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सोरेस्पोर आमचो देव. जबाब: सर्वेस्पराक सदांकाळ आमच्या कोराचो उगडास आसा. ओजार पिडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोराराचो सोरेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा. ताणें अब्राहमा कडेन कोबलात केली, इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती. जबाब: सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोराचो उगडास आसा. हिब्रोवान बरयलेल्या चिटी वाचो. भावां भयणीनो, भावार्थाक लागून अब्राहम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचूंक देवाच्या उतराक खालतो जालो. आनी खंय वेता तें नकळो जावनूय तो वाटेक लागलो. भावार्थाक लागून उत्तर प्रायेर पावलोली अब्राहमाची बायल सारा आवय जावंक पावली, कित्याक देव आपली बसावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो. ह्याच खातीर मरणा लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशातां मळबावेले नोकेत्रां परी आनी मेजूंक जायना तसल्या वेळेवेल्या रेंवेच्या कुणयां परी संसद उत्पन्न जाली. भावार्थाक लागून अब्राहमान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इजाकाक ओंपून दिलो. देवान ताका बसावण्यो केल्या आसतना आनी तुजें नांव चलयतली संसद इजाकाक वरवीं तुका उत्पन्न जातली अशें ताका देवान सांगून दवरल्या आसतना तो आपल्या एकाच पुताक ओंपून दिवंक कबूल जालो. मेल्ल्यांक लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण अब्राहमाक विस्वास आसलो. आनी खरें म्हणल्यार इजाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो. देवाचें उतर एक. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार बेरावया. Zui, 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 Sorvespora. Zui, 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 Sorvespora. Zui, Sorvespora. Zui, Sorvespora. Zui, Sorvespora. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागां प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमच्या लागीं उलयलो. Zui, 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 Sorvespora. Zui, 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 Sorvespora. Zui, Sorvespora.
Zoe sorbes pora, Zoe sorbes pora. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक. तुमची सभे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. मोइजसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मारयेची शुद्धी कोचे दीस बोल्ले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसल्याक व्हेलो आनी देवाचे सुमूर्ती प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिल्यांत आपल्या नाजरेत नगरांत परत गेली. भुरगो जाणवयेन बरोवन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ये. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमची जाणटी आदीं आतांय बी थोडीं कोत्तात ते मागणे. जेजूस मारिया आनी जुजे तूं म्हाका पाव म्हणटाय न्हू. जेजू मारिया आनी जुजे तूं म्हाका पाव. ही कोण जेजू मारिया आनी जुजे? ही जावन आसात तीं ह्या पवित्र कुटुंबाची वांगडी. हांव जायते फावटी पिड्योवंतांक कुमयांव घेवन वेता तेन्ना ओ माकणी पिड्यास्ताची घेवन वेता तेन्ना आमची जाणटी म्हणटात जेजूस मारिया आनी जुजे तूं म्हाका पाव. चलतना भोंवतना ती म्हणटात. हें दाखोवण करता आमकां तांची गरज कोणाची? जेजूची, मारियेची आनी जुजेची. ह्या कुटुंबाची आमकां गरज. ओतो नमुनो आमकां दवरता पवित्र सभा. तांचेर आमचें कुटुंब बांदून हाडूंक, तांचे सुगूण आपणावंक, तांच्या कुटुंबाची देख घेवंक आनीक आमचें कुटुंब ताच्या कुटुंबा सारकें करूंक. बाबा भयणीनो, आमी तर पवित्र पुस्तकांत गेल्या जाल्यार आमकां जायतीं उदाहरणां मेळटात. तीं आमकां जायते भासांनी देवा थंय चिटकून रावंक आपयतात. आज ही परब करता तेन्ना बाबा भयणीनो, 3 वस्तू आयची वाचपां आमचे मुखार दवरतात. पयली वस्त म्हणल्यार म्हज्या कुटुंबाची, तुज्या कुटुंबाची पवित्रताय, भाग्यवंतपण आनी सुफळाय देवाचेर आसा. म्हज्या तुमच्या कुटुंबाची, म्हज्या तुमच्या गोराब्याची सुफळाय, सक्सेस, पवित्रताय, होलिनस देवाचेर आसा. कित्याक देव अरोंब, देव शेवट आमच्या कुटुंबाचो. ओजियस प्रवादाच्या पुस्तकांत 14व्या वेस्वरांत 9वे वळीन गेल्या जाल्यार ही उतरां मेळटात पवित्र पुस्तकांत. सगली तुमची सुफळाय म्हजेच तावन येता. सगली तुमची सुफळाय म्हजेच तावन येता. म्हणजे सगले आमच्या कुटुंबाचें जिवीत देवा थान आयलां. आनी हाका लागून म्हज्या तुमच्या कुटुंबांत देव आजीर आसा. मातेवाच्या शिव वर्तमान 18:20 सांगता. जुंय दोगोतेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत तांचे मदें हांव आसा. जेन्ना जंय दोगोतेग म्हज्या नांवान एकठांय जाल्ले आसतीत तांचे मदें हांव आसा. देव आमच्या कुटुंबांत जेन्ना आमी बरे भाशेन जियेता तेन्ना आजीर जाता आमच्या जण एकल्याच्या जमा जाल्ल्या
वांगड्या वरवीं आनी तोच तो आमकां सगळी सुफळाय सक्सेस दिता यश दिता हेच ते आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान आनी दुसऱ्या वाचपांत अब्राम सारा जाणटे पिरायेर पावलोली आनी देव अब्रामाक बासायता तुजी पोरजां वेळे वेल्या रेवे सारकी मळबांतल्या नोकेत्रा सारकी करतलो आनी अब्राम म्हणटा हांव जाणटे पिरायेर पावलां आनी तेन्ना देव ताका इजाक हो भुरगो बासायता आनी भुरगो दिता आनी देव अब्राम देवाचेर पाती येता बाबा भणीनो आज पयली वस्त आमी आपणावया ह्या पयल्या वाचपांतली हांव दुसऱ्या वाचपांतली म्हळ्यार देवाचेर बाबात दवरूंक दुसरी वस्त बाबा भणीनो आमच्या कुटुंबाचें बळ जावन आसा एकामेकाचो मोग एकामेकाचो मान The strength of our family is our love for each other. एकामेकाताय मोग एकामेकाक मान दिवप आनी थंय तावन बाबा भणीनो सगळें बरेंपण येता थंय तावन आमकां देवाचें हाजीरपण दिसून येता थंय तावन बाबा भणीनो आमच्या कुटुंबांतले वांगडी जंय जंय वेतात थंयसर बरेंपण शिंपडायतात दुसरे स्वातेर म्हज्या तुमच्या कुटुंबा खातीर मागुया कुटुंब वयरतान पडोनात पूण आमचेच ते अस्कोत ते पूण जेन्ना एकामेकाचो मोग आसा एकामेकाक मान दिवप आसा थंयसर कुटुंब बरो जावंक पावता आनी हाका लागून आज दुसरे स्वातेर आमच्या कुटुंबा खातीर मागुया आयजच न्हय सदां काल आनी तिसरे स्वातेर बाबा भणीनो म्हज्या तुमच्या कुटुंबाची वाड जावन आसा पेल्याचो हुस्को देवान तुका कुटुंब दिला तुजेच खातीर न्हय सोमेस्ता खातीर आनी हांगासर आमची वाड जातली जाल्यार आमचे मदें देव आपणी आसूंक जाय आमी म्हणटा वोकेशन्स वोकासांवां आसूंक जाय आनी कित्याक नात कित्याक आमच्या कुटुंबांत देवाक पयलो उंचलो जागो ना आयज कुटुंब जायत्या वस्तूंनी नेटयल्लो दिसून येता हांवें जायतीं घरां नवीं घरां बांदलोलीं आशिर्वाद घातला मोटराक जागो आसा कित्याक म्हणटात ताका आमी मोटो दवरूंक मुखारूच गाराज आनीक म्हणटात कार पोच येस कार पोच ताका जागो आसा पूण जे देवान सगळें दिलां ताका येदोच जागो येदें व्हडलें घर बांदलां 6-7 क्वार्टाचें रुमाचें काराक जागो केला पूण देवाक येदोच जागो पळयलां तुमी आनी तेन्ना कुटुंबाची पवित्रताय वाडटली काय कितें दिसता तुमकां हें आमचें मन सारकें आसा सगल्यांक जागे पुताक जागो शामांक शापायक जागो रूम क्वार्त मांयक पायक आवय बापायक क्वार्त काराक कार पोच येदें व्हडलें एक कार 2-3 मोटरसायकल जाय सारकें आनीक निमणें कितें देवाक येदोच जागो येदोच कोणें दिलां तुमकां सगलें कोणें दिलां देवान दिलां ताका एक क्वार्त करूंक जाय प्रेयर रूम म्हणटा तो आमच्या घरांनी आसूंक जाय आदल्या घरांनी आसलो आज तें गेलां आनी हांवें तर सांगलें अशें आमचें कितें आउटडेटेड आमगे फादर आउटडेटेड जाला आउटडेटेड जावंक ना लेट अस गो टू आवर रुट्स आमच्या मुळाक वचुया तुज्या घरांत तर कार दवरूंक जागो आसा देवाक कित्याक ना चिंतलां तुमी केन्नाय घर प्लॅन करतना चिंतलां बाबा भणीनो खंय आमी वेता कितें आमचें जिवीत देव नासतना कितें जाता आयच्या वाचपांत ओ पवित्र पुस्तकांत हांवें सांगलां
होजियास 14:9 म्हणटा सगळी तुमची सुफोडाय ऑल युअर सक्सेस कम फ्रॉम मी म्हजेच तावन येता आनी ताका आमी येतोच वी लिमीट द प्रेझन्स ऑफ गॉड शिकप वाडलां गिन्यान वाडलां गिरेस्काय वाडल्या पूण देव ल्हान जाला पूण हें सगलें देवान दिलां म्हूण आमी विसरता आनी हाका लागून मोटराक पर्यंत घेवंक ना मोटर घेवंक ना पूण ताका जागो करून दवरला कार पोच बाबा भयणीनो चिंतूया हाजेर आमी जेन्ना आज पवित्र कुटुंबाची आमी परब कोत्ता हाचेर चिंतुया लेट अस फोकस आवर सेल्स ऑन दीस सगलें देव दिता म्हजें थंय आसा तुजें थंय आसा तें सगलें देव दिता आनी हाका लागून देवाक पयलो एक जागो दिवया म्हज्या घरांत तुज्या घरांत येदोच न्हय एक सुमाराचो एक क्वार्ट एक रूम करुया नवीं घरां बांदतना आतां कितें जालां तें जालें आनीक तेन्ना बाबा भयणीनो म्हजो तुमचो कुटूंब देवाच्या आशण्यान देवाच्या बळान देवाचे कृपेन वाडटलो आनी देव जायतीं बेसांवां घालतलो आनी असो देव आमचें कुटूंब पवित्र कुटुंबा सारकें करतलो आमेन उबे रावया सतवंता देवाक सोर पदवेदार बापाक स्वर्गान पृथ्वीच्या अनुस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मरितान सलमलो पोंच लकाल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निखिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गाक सोडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक येतलो सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पथकाचें भोगसोणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन बाबा भयणीनो आमची मागणी करुया दर मागण्या उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका आमच्या पाप साहेबान बिस्म साहेबान सगल्या बिस्पांनी यात्निकांनी म्हत्वाशांनी आपल्या हातान घातलेली जबाबदारी बरे भाशेन पाळूंक आनी कुटुंबाचे आमचे कुटुंब भावार्थान वावरूंक तांकां जाणवाय दी म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका आमच्या सरकारान भारताच्या आनी गोंयच्या पोरचे मदें फूट घालपाचें बंद करूंक एकवट शांती मोग मोयपास भावपण शिंपडावंक तांकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हें मागणें कोत्ता हांव तुका आमचें कुटुंब देवाचें देणें वळखून घेवन कुटुंबाची पवित्रताय आनी सुफळाय सुपूर्णाय देवाताय आसा वळखून घेवन आमी आमच्या कुटुंबांत मोग मोयपास शांती हुस्को एकामेकाचो वाडोवंक आनी सगळीं बरे भाशेन जिवंक पावूंक आमकां आदार कर म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका जायते आमची मागणी आसात ते वेळार ओगेपणान बापा मुखार घालुया सर्गीच्या मोगाल बापा आमची मागणी आयक आमी मागलां तें दी आमचेर आमचे फिरगोजेचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कुटुंबांतल्या वांगडी परदेसांत आसात तांचेर तारवार आसात तांचेर तुजी बेसांव आनी भलायकी वत आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन
Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. Kurani otma tukadidau Bapa. Kurani otma tukadidau Bapa. Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. Tu samchot mean rasot soloi Baba. Tu samchot mean rasot soloi Baba. Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. Sorvespora manungeyam chidana, manungeyam chidana. म्हज्या बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सोरपतवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले हें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्रच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवंक उबी रावया. मोगाल बापा, आमी तुका फारीकपणाचो योद समर्पितांव आनी देवाचे आंकवार मायेचे आनी भाग्योंत जुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगांत आनी शांतीन तीर दवर म्हूण आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूंक. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळया सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनंत सोबत मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून दुतां भोगता सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायतांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्या तुज्या वैभवान सर्गी तुका सय सय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिशांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच परी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया गावून भावार्थाचो गूट परगटुया. Gesù melo, Gesù জীবন জালো, Gesù নবিয়ানে দোলো. Gesù melo, Gesù জীবন জালো, Gesù নবিয়াने dolo. बापा जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत खोर तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माई सांगातींक तिचे पती बागेवन जुजे बागेवन दवरूंक दिता सांज जुजे वाज आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाचे मागणे आमी व्हडा बाबार्थान करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो आशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तोच तिका एकवटान सांबाळ. सजी येत्यान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचेय सवे आसूंक.
तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची खात्री कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची खात्री कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थया. भोव कोनवाड्या बापा, ह्या सुरगीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गोठाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख घेवन सदां आमचे दाळो मुखार तांकां दवरून ह्या जिविताच्या त्रासांत आनी कश्टांत सांपडल्या उपरांत सासणांक ताचो सांगात जळूंक आमकां फावो कर. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी आतां पवित्र कोमन्याव घेतल्या. दावो हातूंच उजवा हात खाला. यादनीक म्हणटलो क्रिस्ताची कूड. आमी आमेन म्हणून जबाब दिवचो. दुसरो जागो आसा थंयसर घातलेलो, थंयसर तांणी तुमी कोमन्याव तोंडांत घालचो आनी भायर बसून थोड्यो घडयो मागणें करचें. कोणा थंय चलोवंक जायना, बसून आसात थंयसर रावात. निमणो आमी तुमकां दितले.